सरकार गोंयकारांक या 2025 प्रयागराज राजराजेश्वरी कुंभाच्यो जे कोण वचून आयल्यात तांकां शुभकामना। आयज आमी संगमा वयल्यान म्हळ्यार सांग्या वयल्यान आमी कुंभाक वचपाक सुरवात केल्या। थंयची गंगाजल घेवन रामाच्या पांया कडेन आमी समर्पण करपाचें आसा। तशेंच जो संगम आसा प्रयागराजाचो जेका अमृत म्हणलेलें आसा थंय आमी तें समर्पण करपाचें आसा। फाटल्या तेंपार एक आवाज काडलेलो, हांव गोंयचो नागा साधू जेका प्रमाणपत्रक पास जालां, जुना आखाडा सोलामडी। एक खापरेश्वर देवस्थानाक जो वटवृक्ष आसा तो वटवृक्ष खंय तरी वाचोवपाचो हांव धार्मीक कार्य करतां। आनी आमकां धार्मीक कार्य करता आसतना खंय तरी आमकां अडचणी येतात, आमच्याच मनशा कडल्यान येता, त्यो खंय तरी स्थगीत जावच्यो म्हणून तेन्ना हांवें आवाज काडलेलो। तशेंच बाकी संस्थांनी आवाज काडलेलो। आतां आमी जे आसात ते खापरेश्वराच्या महाराजाच्या पांया कडेन आसात। आज जी म्हाजे बरोबर आसात सगळी आमी कुंभाक चल्ल्यात, खंय तरी बरें कितें तरी आमी घेवन येवपाक चल्ल्यात। जे कितें आसा वायट थंय विसर्जन जावपाचें आनी बरें आमी हाडपाचें। आयज परत एकदां हांव संकल्प करतां, जसो एक राम मंदिराच्या मूर्ती प्रतिश्ठापना केल्लो वर्स जातकीर सांग्या वयलें जल गंगाजल जे आसा रामा पांया कडेन हांव अर्पण करतलो। आज तो एक संकल्प म्हाजो पूर्ण जाता। दुसरो संकल्प असो आसा जे हांवें हांगा दोरो बांदलेलो, हे वटवृक्ष साल्वार करतलो म्हणून। आयज हो खापरेश्वर महाराजाचो आवाज घेवन हांव आयज आमच्या आखाड्या कडेन शंकराचार्या कडेन उलोवणी करपाचो आसा। हो आवाज घेवन हांव वयतां। जे कोण आमचो धर्म सनातन धर्म राखपी आसात, संस्कृती राखपी आसात, सनातन धर्म म्हणल्यार आमी झगडले कारण दुसऱ्याच्या धर्माचेर उलयले हो न्ही। आमी रक्षण कशें करप, आमी संस्कृती कशी मुखार व्हरप म्हणल्यार सनातन धर्म। हांव मागतां हो आवाज उठोवपाक आनी हें जें कितें चल्लां स्वार्थापोटी तें बंद करपाक खापरेश्वर महाराजान आमकां ताकद दिवची। तशेंच जे सनातन धर्मी आसा तेणे आमचे बरोबर रावचे, कारण इनाळ काळ हो भयंकर आसा। कोणी आमची देवळां उडयतले स्वार्था लागून, तेन्ना आमी ती रक्षण करपाक आमी तयार आसपा जाय। इतलें सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा। खापरेश्वर महाराज की जय, खापरेश्वर महाराज की जय, खापरेश्वर महाराज की जय। बोला हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव।